हे गायज, गुड मॉर्निंग, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुम्ही? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी असतली आणि सगळी बरी असपाक जाय. आम्ही बीन बरी आहात आणि आमच्या हंगसर न्हय पावस पडोकय भरपूर सुरू झाला. तुमच्या थंय पावस पडटा की ना कमेंट करून सांगा म्हाका. आणि मम्मी न्हय गेल्या माडांनी आमच्या, कारण सध्या पावस पडपाक स्टार्ट झालो सो ती क्लीन करपाक गेल्ली आसा थंय. जे बारीक बारीक चार येता, हिरवे येता, ते सगळे क्लीन करतली ती आणि ती वदळूच गेली. बट म्हाका मातसो टायम झालो चहा बीन घेऊन वयता म्हणसर, कारण हांव उठलेच पयली लेट. सो ब्लॉग आतां जस्ट स्टार्ट करता. हांव भरपूर लेट जालो म्हाका ब्लॉग स्टार्ट करपाक आयचो. आनी हांव सद्या माडांनी वयता आनी हांव न्हय आतां काळोबा कडेन पावल्लें आसा. आनी काळोबा कडेन पावसान पळयात कशें कितें सामकें म्हणटात तशें बुरशें जाल्ल्या दाखयता तुमकां. पळोवंक शकता हांगसर सगळ्यांत न्हय पानां पडून सामकें म्हणटात तशें बुरशें जाल्लें हांगसर सगळ्यात कडेन पळयात. आनी हें पळयात काळोबा कडेन भरपूरशें हांगसर न्हय हे पडला म्हणटा तशें कोयर पडला. आनी हांगसर न्हय थोड्या दिसांनी येवपाक सुद्दां मुश्कील जातलें, कारण सगळ्याक शेळो जाता ताका लागून. आनी हांव येईन सत्री हाडूंक ना. पावस पडत जाल्यार मम्मीच्या सत्रेन रावचें पडटलें म्हाका, कारण म्हाका सत्री सोदूंक ना वाज येवपाक लागलो. कोण सोदतलो न्हय ते सत्री? ताका लागून म्हटल्यार अशेंच या, पावस पडलो जाल्यार मम्मीच्या सत्रेन रावंक गावतलें म्हाका. इतलें हुशार न्हू हांव. आनी पावसान भायर पांय घालूंक वीड येता, चिकचिकीत जाता सगळें. वाड आसल्यार बरी आसता. आमच्या माडांनी वचूंकूय वाड हांगसर प्रॉपर ना. सो पळोवया कशी कितें वाड मेळटा ती म्हाका. वाड बंद जाली, एक वाड बंद जाली म्हाजी. मम्मी कशें येव आतां? सो गायज, मेन वाड आसा न्हय थंयच्यान वचपाक प्रॉब्लम आसा. आनी दुसरे वाड आसा थंय सगळे शेण जाल्ले. पळोवया दाखयता न्हू, पळयात वाटूच ना. सो गायज पळया सगळ्याक न्हय बुरशें जाल्ल्या ह्या सायडीन, वाटूच ना आमकां येवपाक. आनी हांगसर कोणें आसत जाल्यार यू वाटूच ना आमगे ह्या सायडीन येवपाक न्हू. सगळ्यात अजिबात वाट ना ह्या सायडीन येवपाक, अजिबात म्हणटा तशी. फायनली पावलें हांव आमच्या माडांनी. इतलें नाल्ल गावलें गे खरें हे? सगळ्याच पळयात पडलेले कितले नाल्ल गावले ते. पळयात कितलेशे नाल्ल गावले. आनी हांगा पळयात हे चार बीन वाडले न्हय का, मागीर ते नाल्ल म्हणटा तशें दिसना तांकां. आतां कितें तो नाल्ल न्हू तो? आनी हांगसर पळय ग्रीन ग्रीन सामकें ग्रीनरी, पावसान सामकें बरें दिसता. पूण हे हांगसर आमचें बुरशें जाता. हे आमी क्लिनूय केल्ले, याद आसतलें तुमकां, हे हांवें क्लीन केल्लें हांगसर. आसले तशें बुरशें जालें परत ते. आनी आमची न्हय हांगसर हळद आसा ही पळयात, ती बीन आतां पावसान रुजतली. हे सगळें न्हय हांवें क्लीन केल्लें. कितें जालें पळयात, बुरशें जालें सगळें. आनी ती पळयात मम्मीन ती एरिया म्हणटा तशी क्लीन केले. आनी हांगच्यान न्हय एक्चुली व्यू बरो आहा, पावसान स्पेशली व्यू बरो दिसता हांगच्यान. आनी हांगसर मम्मीन पळयान इतले क्लीन केले. पावसान न्हू स्पेशली भरपूर कामां आसतात गांवान म्हणटात तशी, नंडी काडा, हे क्लीन करा, शेतान कामां आसतात, भरपूरशीं कामां आसतात न्हय गे. गिमान नासता तितली पावसान गांवान म्हणटात तशी भरपूर कामां आसतात. आनी लायट ना आमची, सो आजून काय लायट येवंक ना, आजून लायट येवंक ना. पळोवया लायट सद्या लायटीचें कशें आहा, येता वयता येता वयता, सारकी लायटूच नासता आमकां. आनी हे पळयात हांगसर ग्रीनरी. म्हाज्या मोबायलान म्हणटात तशें न्हू प्रॉपर व्हिडियो येत ना हालींच्या दिसांनी, कारण त्यो जाणा म्हाज्या मोबायलाक कितें जालें. एकदां पडलो आनी सगळें म्हणटा तशें कॅमेरा क्वॉलिटी सगळी हाल्लेली आहा. आनी मम्मीचें पळोवया. मम्मीन म्हाका सांगलेलें तूं यो मागीर आपूण येता म्हणून घरा कडेन, ताका लागून हांव तिका व्हरपाक येयलें. चड
तर फ्रेंड्स थोडे काम करून झाले आमचे हे पोहू शकता तुम्ही. क्लीन केले मम्मी आणि आम्ही आता घरा वयता कारण 12 झाली आणि गडगडटा हांगसर बारीक बारीक मातशे मातशे गडबड गडगडपाक स्टार्ट झाले आणि पावस पडटा सध्या आणि घरा वचून काम असा म्हाका कारण मम्मीन सांगलेली गोटा सोलून दवर म्हणून. हांवें काय दवरूंक ना कारण लायट गेली म्हणून लायटीचे निमित्त केले आणि हांगसर येयले लायटीचे निमित्त केले आणि मम्मीकडे येयले आणि आता वचून म्हाका ती सोलूंक जाय गोटा कारण आयज आम्ही करपाची आहा सासव. मिरसांग वाटले मम्मी तुवें ना वाटूंक सासवाची मिरसांग वाटूंक ना कारण लायट गेली. बेगीनच वयताली लायटी म्हणटा तशें कारण काम चालू आसतलें पावसाक लागून. यो आतां कितें पडलें मम्मीचे आतां आसतातलो एक एक नाल्ल पडत आसा. परो नाका म्हणटा तो हांगात दवर आपले. अरे मम्मी गेली म्हणून तितले नाल्ल तरी गावले नाल्यार ते मेळचे नासले आमकां. तांबडी आणि आमचो तांबडो न्हू वाट पळयता आमची. आमचो तांबडो पळयात तांबडो तांबडी चल या अय आता येतलो पळय आतां घे चल. मम्मीचो बॉडी घट्टा सामको चल चल. मम्मी वयता थंय थंय वयतलो पळयात म्हजे फाटोफाट धांवलो. घरा कडेन वयतलो आनी बसतलो आतां आनी हिचे नाल्ल पडत आहा एक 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 पावसान काळोख केलो सामको. बाकीची कामां सायडीक सोडपाची आनी एका पयलीं खांग घालपाचे आनी घरान येताच न्हू तेजे पयलीं लाड करूंक जाय कारण ताका अशें दिसता की आमी ताका सांडून वयता म्हणून. आनी मस्के पळयात आतां कसो मारतलो तो पयले मस्के तेजे मस्के हाडटात तशें खाता आणि हांगसर मम्मीन गोटा दवरल्या ती म्हाका सोलून घेवंक जाय आणि लायट येयली सध्या बरें जालें. सो फ्रेंड हांव घरा कडेन येवन सोमतेच म्हणटा तशें गोटा सोलपाक बसलें कारण म्हाका मम्मीन वदयच काम दिल्लें खरें तर तें पूण हांवें निमित केलें आनी हांव मम्मी बरोबर गेलें माडांनी कारण लायट नासली घरा कडेन सो म्हटलें मागीर घेवन केल्लें बरें आनी लायट येयल्या सद्या. आनी गायज हांव तुमकां एक सांगूंक सोदतां की म्हाजे कडेन न्हू टॅडी कलेक्शन भरपूरशें आहा कारण म्हणटा तशें म्हाका टॅडी बियर कलेक्ट करपाक भरपूर आवडटालें आनी हांव खंय खंय वयता पळय जात्रेक म्हण आनी खंय शॉपार म्हण जे ज्या प्लेसीर टॅडी बियर्स आहा पळय थंय टॅडी बियर्स घेतालेच कारण म्हाका शॉक आसलो टॅडी बियराचो आजुनूय हा म्हाका शॉक तो. सो गायज जर तुमकां पळोवपाचें आहा म्हजें टॅडी कलेक्शन्स जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा. हांव तुमकां म्हाजे सगळे टॅडी बियर दाखयता कसले कसले आनी केन्ना केन्ना हांवें घेतले ते इवन म्हाका गिफ्ट सुद्दां केल्ले आहा टॅडी बियर आनी एक व्हडलो टॅडी बियर सुद्दां आहा म्हजे कडेन 3 फिटाचो म्हणटा तसो बरो मोठो आसा तो. सो तोय बीन पळोवंक जाल्यार म्हाका कमेंट करून सांगा हांव तुमकां दाखयता. आनी सद्या हांव गोटा सोलून घेता कारण फटाफट मम्मींग करून ही सासव म्हणटात तशें आनी कोणा कोणाक गोठ्याचें सासव आवडटा कमेंट करून सांगा. इवन ह्यात गोठांचे सासव हेचेच न्हय आमी हे केला लोणचें केला तेजी बीन रेसिपी जाय जाल्यार म्हाका सांगात तुमी कमेंट करून हांव तुमकां रेसिपी दिता हेजी. आनी हेच्यानय लोणचें भरपूर बरें येता गोड लोणचेस. सो चला तर हांव हे फटाफट म्हणटात तशें सोलून घेता आनी मेळटा तुमकां त्या म्हणसर बाय. Two thousand years later.
सो गाईज, आज हांवें चिंतलेलें की ब्लॉग बरो कंटिन्यू करतलें म्हणून, कारण ह्या दिसांनी म्हाजो ब्लॉग भरपूर मदीं मदीं इनकम्प्लीटूच उरता. आनी आयज हांवें चिंतलेलें की ब्लॉग आयज तरी बरो कंटिन्यू करतलें म्हणून, बट जेवलें आनी मागीर म्हजी वाट लागली. जेवलें तशें न्हू, एकदम थंड पावस लागलो तसो हांवें घुसपट मारून न्हिदोन दिलें, आनी परत आसलो तसो आयजूय म्हाजो ब्लॉग इनकम्प्लीट उरलो म्हणटात तसो. कंटिन्यू करपाक थंयच उरलो. आनी जस्ट आतां हांव ब्लॉग म्हजो कंटिन्यू करतां. आनी स जाल्ली आसा सांजच्या टायमार, सो आमी भायर येयल्या पासय मारपाक. आनी हेरी आमचो पासय मारता. सो सांज जाली आसा, रोखडोच टायम वयता. सांज केन्ना जाली ती कळोकूच ना. आनी पावसान सामको काळोख केल्लो आसा भायर. वयतलो तो फुडें चल्ले चल तूं इतलो ना पावस पडो. आनी ताका न्हू जमनीर पांय दवरूंक आतां वीट येता, कारण सगळ्या कडेन अळशीक आसा चिखल ना पावसाक लागून. सो तितलो फिरपाकूय पळयना तो आतां. चल चल अरे चल या तर घरान या. चल पयले निवळ प्लेसीरूच फिरतलो. ज्या प्लेसीर निवळ आसा पळय थंयच फिरूंक सोदता. आनी त्या सायडीन ना सगळे अळशी घाल, सो त्या सायडीन वचोंक पळयना. चल या चल खा मरे आनी खा. सो गायज, आयचो ब्लॉग आमी हॅरी वांगडा आनी तांबड्या वांगडा एंड करया. सो गायज, आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो आसा जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करूंक विसरूं नाका. परत एकदा मेळ्या एका नवीन व्हिडिओन. त्या म्हणून सो देव बरें करूं. बाय.